श्री गुरुभ्यो नमः परम गुरुभ्यो नमः श्रीमदानंदतीर्थ ಭಗವತ್ಪಾದಾಚಾರ್ಯ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ಯತಿವರೇಣ್ಯರು ರಾಘವೇಂದ್ರ ಸ್ವಾಮಿಗಳು ಭಾಗ 21. ಮಾಕ್ಷಿಪಟಿ ತಂಗೆಲೆ पुढे स्वाम्यानं म्हणाले यादवेंद्र तीर्थांतांक घेऊन तुम्ही ह्याचे मुखच समजता हांव न्ही ताका म्हूण सांगून सांगिल्लें कांडा बेली. तशीं ह्यांनी हांगे संचार सुरू जाताना ತಂಜಾವೂರ गेली. ತಂಜಾವೂರ गेले ತನಕ म्हणसले ತಂಜಾವೂರ रायाल काणी ಸ್ವಲ್ಪ कष्ट येवन आसता. म्हळ्यार ताका एक मिगेल तितलो बरो जाल्लो कोणें राय ना म्हूण एक अहम येवन आसता. ताका समजावन करून म्हणसर तागेले आसपास आशिल्लें पुरो लढाई करून न्हू पुरा जनांक तागे वेर येवन ताका युद्ध करून तो सोलूच स्टेजार येवन आसतना राघवेंद्र स्वामीन थंय दुसरे राया वरें आपोवन एक तांगे मध्य ओपन करून ताका एक शांती समाधान करून सोडटात. तें पडले नंतर ताका दिसता हांव भविश्याची मिगेल मालगड्यान पुरो हे पीठ हाडटानी ओपूंक येनाय न्ही हांव तांकां कोण केली कितें ताका म्हाका कशें न्ही म्हूण तागेलें मातशें एक येता. त्याच संदर्भार खंय जाता सगळे तंजावुरा भितर श्याम सुरू जाता. श्याम म्हळ्यार सादारण श्याम न्ही तें एक कडेन देखून पुराची तांगेलें तें बेळे दवस धान्य पुराची नवें जावन उत्पत्ती हांची स्टेजार पावता. तशी थोडो तेन्ना कसन करता तागेले आशिल्ले बंगार ते हें घालून हें सगळें कोण जेन्ना जेवणां खाणां सगळें घालचें सुरू जाता जाल्यार जेन्ना एक समाधान कसं म्हळ्यार आमगेलो राय लागता असो म्हणून जाल्यार एक कडेन तांगेलें तें श्यामाचे परिस्थितीचेर तर उदकाचे हें सगळें जाता. त्या टायमार राघवेंद्र स्वामी थंय वता. थंय गेले तेन्ना राय येवन म्हणटा आमी तुमकां ಸ್ವಲ್ಪ पळयनाशी जालें की तिरकी वरलें खंयचेय कारणाक सगळें उपद्रव जालें खंतक तुम्ही म्हाका पार करून दिवं का ते म्हणून पडे त्यांनी एक बसून समज ध्यान करून पडे त्यांना कळत तांकां हें भरती दीर्घकाल तांदूळचे कनिश्ठ 12 वर्षां हाजे हाजे प्रभाव सो तें जालें पडे तांणी थंय राबताची थंय 12 वर्सां थंय राबता म्हूण तांणी तांगेले मना करता ताका रायले का ताणें सांगनाची थंय तांकां जाता थंय राबून तांणी फस्ट करचें काम कसं म्हळ्यार तांगेले मठ आसतील केलो सगळो मुख्य आनी हांगेले मनेतरां देखून दिलें पुरो वापास दितात तांकां त्या पुरो वेळ म्हणटा तो रायो ह्यो हें सगळें आमगेले कुडा देखून दिलेलें हें सगळें वापास दिवचें कशें काय म्हणून तेन्ना म्हणटात तांणी मठ म्हळ्यार कसं म्हणून सांगलें रे तुमी एक देवा वयर विश्वास दवरून दिवचे ते तशी संदर्भ पडटा ते जनांक घोस्कर प्रयोजन केलें तांगेले इतर आशिल्ले देव तांचो तृप्ती पावता ताजे खातीर हांव दिता अशें पुरो घेयाची म्हणून दिता. आनी काय म्हणटात तुमी दवस धान्य हक्क म्हाका कोराचे भंडारा कर राघवेंद्र स्वामी थंय वचून पळयता पळयले खंय म्हळ्यार 4-5 दिवसां जेवता तितलो आसा. फुडले स्वामी म्हणटात 3 दिवसांक भितर कोणें येवच नाका तुमकां जेवपा दवस धान्य भितर घेवन सोडा भायर घेवन सोडा म्हणून स्वामी बसून 3 दिवस थंय सगळो तप तांगेले लेखारी तांगेलें कसकसन करचें आसा तें पुरो करता. जप तप प्लस तपस्सू 3 दिवसां तांणी उपास आसून करचें तें पुरा केले नंतर 4 दिवस तांणी भायर येता म्हणटना एक तांणी आरती करून करता म्हणटा तांगे सगळे ते भंडार भरून वता. ते पळयल्ले जनांक एक नमुने रोमांचन जाता रायाक तेन्ना दिसता कितलें सगळें करता आसतना दिलें दूध तांबी दिलें सगळें आमगे वंशा देखून आयले काणीक पुरो उपास दिलें लास्ट पळयल्यार भंडारा कशें करता तेन्ना स्वामी म्हणटा हें सगळें कसं न्ही हें सगळें तात्कालीक तुवें तो मुक्ती जावन करता जेन्ना आनी सगळें काम आसता म्हणून तें पुरो हांव करता म्हणटा तो. ते सगळें करता म्हणटना तागेले महिने केलो होम की सगळें पुन्हा शिकोवन दिवस तांदूळ येता वताचे थंय राबून 12 वर्ष थंय स्वामी थंय राबता. तें जाले नंतर कडेन लास्ट जालें म्हणटना आनी हें उर लास्ट वर्ष म्हणटना तांणी एक पडी हें केलें तशी पावस येता. पावस येयली तशी एक कडेन देखून पुरा चटवटी कपास स्टार्ट जाता सगळे जनाक सगळें अनुकूल सुरू जाता. एक कडेन उदकाचें तें हें पुरा प्रॉब्लम आनी वता. तेन्ना राय म्हणटा इतलें सगळें केलें आनी एक यज्ञ कोण सोडा तुमी स्वामी हांसतात आनी सांगन जाल्यार आनी करचें आशिल्लें एक होम करचें बसतात. ते करचें बसतना राय कसन करता कितलें सगळें काम केलां स्वामीन आमगेले घोस्कर ताजे खातीर स्वामी एक हांव एक कडेन पारितोशीक दिवं म्हणून एक रत्न हार हाडून दिता. स्वामीन बैसून आसता होमान तूं होमा केलें तेन्ना हवना कर सादारण जावन स्वाम्यान सगळें खंयचे हवना बसचें उणें खरोसूच दुसऱ्या वचून आनी खाली पूर्णावती येवची हें तशें स्वामी बैसून आसतात थंय. तांगेले हाण दिले कुडें तांणी तांकां अग्नी अंतर्गत परशुराम दिसता ताका काण ते गांव सोडटा. पळयताल्या दृश्टीकन जेत म्हणून जाल्यार ते हवनाक काणयेन तांणी रत्न हार घावन सोडलो
मनशाल बुद्धी कशी म्हणून सांगचे एक उदाहरण म्हणे हे नेक्स्ट संदर्भ हें पळयलें तशी त्या रायाक कोप येवन वता. इतले दिवस ताका तागे राज्याक खंयचेय म्हणून सौंदर्याची पळोव येयलें हें स्वामीना. ताणें चलत म्हण तेन्ना दोग जाणां मध्य राया मध्य सगळें संधान करूनसून तागे राज्य बरें आशिल्लें हें स्वामीना. ताणें आपेना जाल्यारी ताणें हांनी ते सगळें तांगेले मठां ते सांगेलें देखून दिवनाय पुरा वापास दिवन हे जनाल घोसर उपयोगशी म्हूण सांगिल्लें स्वामीना करेलें स्वामीना. ताजे नंतर तांगे ते दवस धान्याचे भंडार खाल जायनाशी ते बिजाक्षर मंत्र बरोवन ते पुरो भोर नेवता म्हूण केल्लें स्वामीन. इतलें सगळें केल्लें स्वामीन ताणें दिल्लें रत्नहारा मोल नाशी उज्जे भितर घालें म्हूण सांगून ताका एक म्हूण कोप येवन वता. ते पळयलें तशी स्वामी हांसताची. हांसची म्हळे बदल कसां ना मनशाल बुद्धी म्हणे मनशाल इची म्हणून आनी कसांनी म्हणन ताणें ते पूर्ण जावन वपास हें करता म्हणटना वपास ते परशुरामान थंय दिसलें म्हणटकीर तागेले हार ताणें अशें हात उगडपी हातांत हार येता. हार आयले कुडले काणयेन राया दिता घे तूं गेलेलें वपास तुका हें तुका हांगा व्हरता रक्षी जावन असो म्हणून ते पळोवचे भितर ताका अळशीक करून वता. इतलें सगळें करून हांव ह्या मनशा स्वामीक हांव हें म्हणून हो मानशे लेखून मना भितर कसं लेखलें अग्नी घालेलें एक हुंडो वायट जायनाशी न्ही ताजे भितर आनीक शोभ येवंक मागीर आतां रत्न हार दिलें ना तांणी हांव खंयचे नमुने मुठ्ठाळ अशें पुरो म्हूण तांकां लेखतान लेखून तेन्ना ताका तागे वेळी एक असह्य भावना येता. हें सगळें सांगचें कशें जालें म्हूण सांगल्यार आमगेले जिवनान तूं देव केलो पटी आमकां सुमार सगळें वेवस्था आमी कश्टां पावयली तेन्ना सुमार सगळें समकोन दिता. खंयची एक संदर्भारी आमगेलो प्रारब्ध आमी अनुभवसूच घोस्कर केलो आमच्या मदीं केलो सगळें एक तोंदर दिता आमकां तेन्ना दिसचें कसो न्ही हांव देवाचें इतलें सगळें केलां देवान म्हाका कितलें हें म्हणून करचें हें म्हणून जीव कवचें म्हगेलें मर्याद काडच्यो म्हणून आमी लेखताय. हें म्हळ्यार आमगेलें मनशाल गूण दाखोवचें हें तागेलें स्वामी येद्राक ते रायान केलें तें सक्कड पडले नंतर आनी तेन्ना लेखता आनी मागीर हांव हांगा रावची आवश्यकता ना हांव हांगा देखून बासवर येता म्हणून त्या संदर्भार करून जावन आसता हांगेलें तें भंडार हांनी व्हड केल्लें बगे भारी प्रचार जावन आसता. ताजे नंतर थंय ताणें राबले नंतर पावसांनी सुरू जाल्लें वपास आधुनीक ऋषशृंग म्हणचें नांव बरें पळोवन येवन आसता. ताजे नंतर हांगा आनीक जावन आसता म्हणसर राया येद्राक ताणें तें केन्ना तें बंगार ताणें जें रत्नहार दिल्लो वपास काडलें ताजे बगी तांगेले बगी विशेष ख्याती चाररी कडेन पळोवन आसता. तांणी त्या ख्याती घोस्कर आनी कसो लेख केलेलो न्ही तांणी एक्चुअली केल्लें कसो न्ही म्हूण सांगल्यार एक देवाक दिल्लें कसं नाही असो मिगेल नाही ना हम करता हरी करता देवान तें करेलें हांव तें केल्लें त्या जावन ताका तें पावका जाल्लें म्हणजे भाव नेतांनी अग्नी घालेन व्हरचें बदले खंयचेंय कारण न्ही. तर वापास घेतली कसो न्ही म्हूण सांगल्यार केन्ना त्या रायाक तें देवा दिल्लें म्हूण सांग मात त्या वटेन आशी तो हें न्हू म्हणलें लौकिका लेखार लायक घालता तेन्ना तसलें देवान नाका म्हूण लेखा घोस्कर तांणी वापास घेतली व्हरचो बदले कसो न्ही ताजे घोस्कर म्हळ्यार तांणी महात्मा म्हणली कशी दुसऱ्यान मनां आशिल्ली कशी लेखताची कशी तांकां कोणी ताकत आसता म्हूण सांगचे घोसर ही काणी सांगिल्ली तुजे बदले खंयचें कारण न्ही कितें सगळें सांगचें म्हाका एक अवकाश दिल्लें मल्ले म्हगेले नमस्कार. ब्रह्मांता गुरुव साक्षात् इष्टं दैवं श्रेयपति आचार्य श्रीमदाचार्य संतु मे जन्मजन्मनि कृष्णार्पणम्.